विसावा उपरांत तुमकां येवकार. हरमल पंचक्रोशी शिक्षण मंडळान बिरेस्तारा डॉक्टर विठ्ठल तिळवे हांच्या कडेन संवाद कार्यशाळा आयोजीत केल्ली. तिळवे हे नासा खातीर काम करतात. ह्या सुवाळ्याक आदले मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. RDX Goa bureau report. Indian एक एडवांटेज कितें, खूब प्रॉब्लम्स आसा. So it means there is also an opportunity. चड प्रॉब्लम जाल्यार चड ऑपॉर्च्युनिटी, आनी एज लॉंग एज ती जर प्रॉब्लम सॉल्व करपाक मातसो चड टायम घातलो, definitely those problems can be solve. Albert Einstein सगळ्यात फेमस सायंटिस्ट आमी जे जाणा, तो सांगतालो की he is a average person but he could do चडशी रिसर्च तो करपाक शकलो की तो एकाच प्रॉब्लमार खूब वगत रावतालो, आनी त्या प्रॉब्लमार जर चड वगत रावलो कोणीय, because आमी सगळे जातना चडशे इंटेलिजंट आसता, चडशे क्युरियस आसता. ओन्ली आमी जेन्ना जशे जशे व्हडले जाता ती क्युरियोसिटी मातशी कमी जाता. एज लॉंग एज जर ती क्युरियोसिटी दवरली आमी जाल्यार definitely almost every one and we will reach our very high potential. So any research field, this is not just science, म्हणजे आनी खंयची research field, commerce, arts, painting, music जर घेतलें, as long as we are dedicated आमी कितें करपाक शकता, what ever we decide. सो तितूर कांय डावट ना, because we are born talented. सगळे किड्स आहा ते born talented, born curious, and we keep that curiosity. तेच एक सांगपाक शकता. आनी दुसरो म्हटल्यार की what I talk is there is no physical limitation. So आमी चडशे फावट आमकां दिसता की चडशी आमची फिजिकल लिमिटेशन्स आहा, फिजिकल प्रॉब्लम, चडशी लिमिटेशन्स आहा ती ओन्ली मेंटल. आनी जर आमकां ती मेंटल एकदां कळ्ळें की आमकां लिमिटेशन फिजिकल ना न्ही, कसले प्रॉब्लम सॉल्व करपाक कांय डिफिकल्टी नासता. So I think that is more important. सगळ्या भुरग्यां मदीं टॅलंट आसतात. So by birth we are talented, by birth we are curious. सगळ्यांक जातनाच टॅलंट डिफॉल्ट आसता, क्युरियोसिटी डिफॉल्ट आसता. सगळे भुरगे त्या खातीरूच जातनाच क्वेश्चन विचारीत रावता. फक्त आमी जशें जशें मातशें व्हडले जाता तशें तशें क्वेश्चन विचारपाची शक्ती कमी जाता, कित्याक चडशे म्हणटा मागीर चड क्वेश्चन विचारप ना. अदरवायज आमी जातना सगळेच क्युरियस आसता. आणि कितले क्युरियोसिटी निर्माण करणारे प्रश्न आमच्या नजरेसमोर आणि मनात आयले, हे महत्वाचे. सगळ्या प्रश्नांक उत्तर मेळचे ना, पूण त्या प्रश्नाचे जर पाठपुरावो केलो आमी, कंटिन्युअसली जर फॉलोअप केले जाल्यार we will land